रेडी there? Yes, Okay, done. वीरेश आता सध्याचं 4 दीस जाले फाटले बोवाळ जाल्ला CGP कान कोण गेला पोलीस इन्वॉल्व आसा मिलिशिया इन्वॉल्व आसा तुजें रिएक्शन कितें पळय कशें आसा आयज दिसून येता की गोंयांत लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन कोलॅप्स जाल्ली आसा कारण कितें आसा ही एक क्रायम ब्रांच म्हणटा तो एक आमी मोठो व्हडलो एक हें म्हणटा इन्व्हेस्टिगेशन ब्युरो म्हणटा सो इतलो व्हडलो हितूंच्यान एक तो जो क्रिमिनल आसा ताणें लँड ग्रॅबिंग लँड ग्रॅबिंग म्हटल्यार कितें जो गोंयची जमीन जी आसा ही सगळी सोपोवपाचो हो षडयंत्र जो आसा हो हे लँड ग्रॅबर्स करता आनी हे मोठ्या प्रमाणात गोंयांत चालू आसा आनी हेकाच लागून SIT बसयल्ली SIT बसून अशें कोणाक क्रिमिनलांक अरेस्ट केलें हो तो सुलेमान खान म्हणटा कोण तो आसा आनी ताका अरेस्ट केलो ताका भितर दवरलो आनी ताका भितर दवरून जो कॉन्स्टेबल जो आसा आतां तेजें नांव म्हणटा अमीत नायक तो अमीत नायक खंयचो तो भायलो आनी हेकाच लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्स प्रत्येक वेळा सांगताले की हे असले जे क्रिमिनल आसा हे क्रिमिनल भितर दवरले म्हणून जायना ताका रोखडेंच चार्जशीट फायल करून तेंची एक्शन घेवपाक जाय आतां ताका क्रायम ब्रांचान दवरलो आतां ही पयली व्हडली कॉन्सिक्वन्सी करपाक शकता कित्याक जो अमीत नायक म्हणटा हेज्या पयलू आमी लिस्ट आउट केल्ली जो कॉन्स्टेबलांक घेता हे भायले कॉन्स्टेबलांक घेता आतां हो भायलो तेणेन कशें ते भितर येयला आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान एवरी टायम ह्या नेम चेंजाचेर उलयल्या एवरी टायम आमी सांगलां की अशें खंय ना खंय भायले येतले आनी तांकां तुमी कामां दितले आनी हे अशें आमच्या गोंयकारांक काबार करतले आनी हेच दिसून येता की तो इनवॉल्वमेंट अशें दाखयला आनी काल आनीक व्हिडिओ व्हायरल जाला आतां तो कसलो व्हिडिओ कसो काडला कितें काडला हे इन्व्हेस्टिगेशन जावपाची दुसरी गजाल आसा की ते म्हणटा 12 पुलीस इनवॉल्व आसा म्हणटा जे एका सोडोवपाक आनी घेवन वचपाक व्हिडिओ वचून 12 जाण इनवॉल्व आसा म्हणून तसो व्हिडिओ व्हायरल जाला आतां हे कितले पर्यंत खऱ्यान कितले पर्यंत खोटींग हेची इन्व्हेस्टिगेशन सारकी जावपाक जाय पण ही आतां इन्व्हेस्टिगेशन करतलो कोण आतां गोंयचो जो डिपार्टमेंट आसा तो इन्व्हेस्टिगेशन केलो जाल्यार परत सेम सिच्युएशन जावपाची शक्यता आसा कारण जॉब स्कॅमांनी तेच सांगले की सगळे आसा म्हणून थंडवले आतां तुमी पळयता आसतले जो इश्यू जॉब स्कॅमाक तो थंड जाल्लो आसा आनी हेजी आयज गरज आसा की ही CBI इन्व्हेस्टिगेशन दिवपाक जाय CBIन खंय ना खंय इन्वॉल्वमेंट दाखोवपाक जाय आनी हांगा कोण तरी रिस्पॉन्सिबल आसा तेणें थोड्यांची नांवांय घेतल्या ती नांवां खरीच तितून हें आसा खरीच इन्वॉल्व आसा हे ताका वचून पळोवन धाडपाक एक सादी गजाल न्हू की क्रायम ब्रांचाची कस्टडीच्यान वयता आनी तितून CCTV फुटेजान दिसता की कोणूच ना थोड्या म्हणजे कोणूच ना तशें दोग तीग जाणूच ती थंय कस्टडीन दवरता तेन्ना रावता हो प्रश्न पडटा आनी CMान हेजो खंय ना खंय आपणान हें घेवपाक जाय जबाबदारी घेवपाक जाय आयज एवरी टायम CM म्हणटा इन्व्हेस्टिगेशन करता तूं CBIक दिवपाक सोयना तूं CBI कित्याक दिवपाक सोयना आयज तुमचे सगळे जे स्टाफ आसा ते हितून कोणूच इन्वॉल्व ना ही इन्व्हेस्टिगेशन आसा ही CBIक दिवची पूण आमची मागणी आसा कारण एवरी टायम आयज तुमी पळयता आसता गोंयभरान लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन चालूच आसा क्रिमिनल एक्टिविटीज म्हणटा ते वाडत चल्लेले आसा आनी हेजो जो कारण आनी मेन जो मूल हें म्हणटाले पळय आमी हेंच सांगताले आमी परत आमी तेच सांगताले की भायले कोणूय येता गोंयांत आनी आपणाक जाय तशी इलेक्शन कार्ड रेशन कार्ड आधार कार्ड करता आमची गव्हर्मेंट जॉब घेता आमची रेशन कार्डां घेता सगळीं घेवन आपणाक जाय तशी मनमानी करता आतां हो जो सुलेमान म्हणटा पळय तोय आयज खंयचो तो भायलो डिलींग खंय करता गोंयांत करता गोंयचे जागे विकता म्हळ्यार अशी जी हें आसा ती आयज कित्याक लागून एवरी टायम आमी हे पॉयंट परत नोट करताले आनी ताकाच लागून पसून पळोवन अर्जंट बील हे बिलूय मागलेलें की हांगा खंय ना खंय कायदो जावपाची गरज आसा आयज CM एक स्टेटमेंटां दिता मात ताका कायदे करपाक रेडी ना हे कायदे कशे जातले हे आयज एडमिशन आमी एसेंब्लीन बसता आमी एसेंब्लीन मागणी करता आमी लँड प्रोटेक्शनाची मागणी केल्ली आसा त्या कायदो जावपाक जाय आयज अशें समज जमनी आमचे काबार करीत रावले आनी अशें हे जो कोण जमीन चोरल्या ते म्हणटा पोवन गेले तांकां पोवन धाडले जाल्यार आनी कांय उरपाक ना आनी लोकांचो जो लॉ एंड ऑर्डर म्हणजे पुलिसांचो जो आसा तो ट्रस्ट बिल्ड उरपाक ना ते असले व्हडले क्रिमिनलांक तुमी धाडटा आनी बारीक कोण आसा तांकां काबार करता म्हणजे अशी करचीत जाल्यार आयज अशें दिसून येता की करोडांचो हो बारीक हें न्हू हो जो स्कॅम आसा जावं लँड स्कॅम आसा हे करोडांचे करोड आयज तुमी पळयता कशी कन्वर्जनां करता कशें काबार करता पूण हे कोटी कशें आसा खंय इनवॉल्वमेंट आसा हेजेर एक्शन जावपाक जाय आनी CBI इन्व्हेस्टिगेशन तुरंत हाडपाक जाय